नमस्कार. आज आम्ही हांगा दामोदर देवस्थानक वार्षीक
सोंपता, म्हणजे आज संक स्टार्ट जाऊन फाल्यां संक सोंपतलो, पावणे आठ म्हणसर आरती जातल्यो. आता ह्या सप्ताक जवळ जवळ 50 वर्सां मायज जाली. गांवचे लोक मोठे दबाज्यान हो उत्सव करतात. कितें आनीक अंदूय ताणें तसोच फुडाकार घेवन सगळे भुरगे मुखार सरल्यात. कमिटी नवे भुरगे आसात, देवान तांचे खंयच्यान योग्य रितीन काम करून घेवन ते सगळें बरे भशेन करचें अशी देवा कडेन मागणी. आनीक जय रामभाऊ. त्याचबरोबर ह्या कार्यक्रमाक फाल्यां सकाळीं फळार जो आसा तो बालचंद नायक सावड्डे दामोदर हॉटेल हांणी स्पॉन्सर केल्लो आसा. ताजे गांवच्या लोकां वतीन हांव उपकार मानता आनी अशेंच ताका फुडें तापूं आनी ताजें बरें जावं आनी तशेंच फळार बिळार दिवपाची ताका सायबान ताकत दिवची अशी एक मागणी. आनी गांवच्या लोकां कडेन मागणी की सगळ्यांनी एकजूट जावन हो उत्सव बरे भशेन करून स्वतःचे भितर कितें डिफरन्सीस आसात ना कांयच ना, पूण आसली जाल्यार सुद्दां ती हांगा सोंपोवन हो उत्सव बरे भशेन करचो. आनी हाजे फुडें नवी कमिटीन हो फस्ट न्ही नवी कमिटीचो उत्सव. हाजे नंतर कार्तिक पुनव आसा, वर्सांचो सगळो कार्यक्रम आसा तांचो, तो ताणें सगळ्यांनी बरे भशेन करून फुडल्या वर्सा 75 वर्सां रायट ताजे फुडल्या ती बरे भशेन, म्हणजे आतां ही 73 इयर आनी 2 वर्सां उरल्या सगळीं उत्सव बरे भशेन जावं आनी अशेंच मागीर 100 उत्सव जावं आनी आमी पळोवपा आसू. म्हणजे न्ही सप्ताह हो 24 तासाचो आसा तेन्ना आमचे सगळे गांवकरी आनी स्वस्थान कमिटीचे अध्यक्ष आनी कार्यकारी मंडळ ताजे बरोबर सगळे एकोप्यांनी आमी हो सप्ताह साजरो करतात. कसलीय अडचण येनासतना आमकां देवस्थान कमिटीचे सहकार्य मेळटा, त्या बरोबर गांवचे आमकां सहकार्य मेळटा. त्याच बरोबर आयचो जो उत्सव आसा तो ज्या मोठ्या मुखार मोठे संकेत जावचो असो म्हाका दिसता. आनी आमचे फाटले पुरेपय मुखार भुरगे येतले, त्या भुरगे मुखार हे नेटान व्हरतले अशें हांव दामोपाचरणी कडेन मागणी करतां. आनी आमचे संस्थान कमिटीचे जे कार्यकारी मंडळ अध्यक्ष आनी गांवचे सार्वजनीक भजनी सप्ताचे गांवकरी तांकां सगळ्या दामबाबान आशिर्वाद दिवचो आनी मोठे संख्येन आमकां सहकार्य करचे अशें हांव दामबाबा कडेन मागतां. जय दामबाबा.